बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमका सुमेस्तांग कर्मेलित याजकांचे नावे मोगासो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज माय महिन्याची 17 तारीख, पास्का काळाच्या 5व्या हप्त्याचो मंगळार. आयचो दीस वर्ल्ड हायपर टेन्शन डे. तशेंच विश्वसंस्थेन हो दीस वर्ल्ड टेलिकम्युनिकेशन अँड इन्फॉर्मेशन सोसायटी डे म्हणून नमयार. या मेच्या 17 तारखेर आम्ही सा पास्कल बेलोन एक धार्मिक हासो उडास काढता. मेच्या 24 तारखेर 1540 इसवेंत तो स्पेनात जल्मला. ल्हान प्रायरच पवित्र सक्रामेंतात पास्कलाक वर्तो गौरव आणि भक्त असले. ल्हान भुरगो असताना तो गवडी जावन बकऱ्यांक सोरोवचे काम करता आणि ताचे थंय एक विशेष शेगूण आसलो आणि तो शेगूण जावन आसा प्रामाणिकपणाचो. जर ताच्या शेळयांनी कोणाच्या गाद्याक रेगोवन बेळे पाड केले जाल्यार आपूण जावन तो नोस्ट भरती करून दितालो. ही जावन आसा ताची प्रामाणिकता. उपरांत तो फ्रायर्स मायनर फ्रांसिस्कन मेळाक तो भरती जाता आणि थंयसर प्राचित मागणे हातून तो वेळ करसिता. कोवेंतांत ताका पार्लराचें काम आसलें. म्हळ्यार कोवेंताच्या कोण भितर सरता थंयसर तांचे लागीं उलोवचें, तांच्यो गरजो समजोवचें आणि तांकां मार्गदर्शन दिवचें काम ताचें जावन आसलें. रिसेप्शनिस्टा बरी. आणि थंयसर आयिल्ल्या दुबळ्यांक तो बऱ्यान गौरवान सुदारसितालो. भीक मागूंक आयिल्ल्यान उदार मापान तो दितालो. मात्र न्ही तो शर्मावन दिवचें कामय करतालो. फ्रांसांत तो देवाचें उतर परगट करनासतना थंयसर पवित्र सक्रामेंतांत जेजूच्या हाजीरपणा विरोध कोण उलयतालो तांचे विरोध तो झुजता. तांकां खरी शिकोवन तो दिता. प्रत्येक जावन कॅल्वनिस्ट म्हणून हे जेजूची पवित्र सक्रामेंतांत जेजूचे हाजीरपण वळखनातले आणि ते हाच्या जिवाचेर बाधा करूंक आयिल्ल्या वेळार तो थंयतान पळून धांवता. आणि ह्या क्रियेक मेच्या 17 तारखेर 1592 या इसवेंत मिसाच्या बलिदानान भाग घेत असताना तो आपणाचो प्राण सोडता. सा पास्कल बेलोन आमा पासून विनंती कर. तर आता आम्ही पयल्या वचपाचेर नियाळ मुखारसून वरया. धर्मदूतांची कृत्यां पुस्तकांतलें वाचप. अध्याय 14 वळी 19 तावन 20 आनी 8 पर्यंत. तशें आसता अंतियोकू आनी इकोनियतावन थोडे जुदेव थंयसर आयले आनी तांणी लोकांक आपले कुशीन ओडलो. लोकान पाऊलाक फातरायलो आनी तो मेलो म्हूण चिंतून ताका शहरा भायर ओडून व्हेलो. पूण शीस ताचे भोंवतणी एकठांय जातच तो उठलो आनी परत्यान शहरांत प्रवेश जालो. दुसरे दिसा तो आनी बार्नबास देर्बेक गेले. पाऊलान आनी बार्नबासान देर्बेच्या शहरांत सुवार्ता परगट करून
जायत्यांक शीस केल्या उपरांत लिस्त्राक, इकोनियाक आनी शेकी पिसिदियाच्या अंत्योकाक ते पाटी आयले. वाटेर आसता बावार्थांत तीर रावोंक शिसांनी तांणी उत्तेजन दिलें. देवाच्या राज्यांत प्रवेशूंक आमी जायत्या कश्टांतल्यान उतरजे अशें म्हणून तांणी तांकां बूद सांगली. हर एक सभेंत तांणी मालगडे नेमले आनी विश्वास दवरलेल्यांक मागणे आनी उपास करून तांणी सुम्या अधीन केले. उपरांत पिसिदिया प्रांतांतल्यान उतरून ते पंपिलियाक आयले. पेर्गेंत देवाचें उतर परगट करन जातच ते आत्तालियाक गेले. शेकी थंय तावन दर्या वाटेन ते अंत्योकाक पाटी आयले. येदोळपुर्यान संपयलेल्या कामाचे सुरवेर देवाची मजत मागून तांकां समर्पीत केल्लें हांगा पावतच सभेच्या सर्व संद्यांक तांणी जमो केलें आनी आपणा मरिफात कितें सगळें देवान केलें तें आनी जुदेव न्हय आसलेल्यांकी कशें ताणें भावार्थाचें दार उगडलें हें तांकां विवरून सांगलें. थंय शिसा सांगाता ते जायतो काळ रावले. देवाचें उतर हें देवाचे वडुपकार. पळोवन न्ही बडिनो, आयच्या वाचपातावन जायतीं लिसांवां आमी शिकयेत तरी 2 लिसांवां हांव विंचतां. पयलें, आयच्या वाचपांत पाऊलच्या मिसांव कामा विशीं आमी आयकता. हांगासर म्हणा तो देर्बेंत सुवार्ता परगट केल्ले उपरांत लिस्त्राक गेलो, इकोनियाक गेलो, पिसिदियाक गेलो, अंत्योकाक आयलो अशें. उपरांत आत्तालियाक पळया. जायतीं नांवां आमी आयकलीं. भोवन न्ही बडिनो, एका गांवांतावन आनी एका गांवाक देवाचें उतर परगट करीत, नव्या शिसांक शिकयत, थंयसर मुखेल्यांक नेमून भावार्थी जाल्ल्या शिसांक त्या मुखेल्यांच्या हातांत समर्पून पाऊल मिसांव वावर करते आसा. भोवन न्ही बडिनो, आज आमी एका मिनिटान हें सक्कड वाचून काडलें. पूण उडास दवरया, इतल्या सुला भायर पाऊलचे मिसांग काम जावंक ना. कित्या आधुनीक संवसारांत आसा तसलीं वाहनां वा संपर्क साधनां थंयसर नातलीं. पळया, फाटल्या दिसांनी आमच्या भारतांत इलेक्शन जाता आसतना सकाळी कडेन, दोनपरां कडेन आनी सांजेरे कडेन आनी रातये कडेन अशें आमचे मुखेली चुनाव प्रचाराक वेताले. आनी हें कशें साध्य जालें? जावं पुरो विमाना मुखांत्र, जावं पुरो हेलिकॉप्टरा मुखांत. सकाळी आमी हांगा आसां जाल्यार सांजेर आनी एका राष्ट्रांत आसूंक शकता. तितलें वेगान आमचे संपर्क साध्य आसा. पूण त्या काळार तशें न्हय आसलें. तांणी गांवांतावन गांवाक सोलून वचचें आसलें. आनी ह्या संदर्भार
पाऊलो असले एक लांब पोईन करता आणि केदना एका तो शहराक येता थंयसर जायतो वेळ तो करसिता. बेस्टे हाय बाय विजिट नाही, एका दिसाची वा एका घंट्याची विजिट नाही. बघा आम्ही समजून घेऊच्या प्रमाणे एफेसूस शहरांत 18 महिने तो रावलो. तशेंच कोरिंतांत 2 वर्सां तो रावलो. पळया आम्ही बेगीनच मुग्दून वाचून मुग दिले गांवची नावां, पण पाऊलोक तितले सुलाभ नातले. पांय वाटेन तो वेतालो आनी गेल्ले उपरांत त्या शहरांत तो रावतालो. सुमार तेंप थंयसर रावून तांकां शिकयतालो. तांणी भावार्थान वाड अशें तो तांकां आदार दितालो. मात्र न्ही येदळूच भावार्थान वाडिल्ल्या थोड्यांक मालगड्यांक तो थंयसर मुखेली जावन नेमतालो. हें जावन आसलें ताचें मिसांव काम आनी हें जावन आसलें ताचें जिवीत. पळय मग भोवन न्ही भणिनो, हांगासर पाऊलुचें मिसांव काम वा आनी एका उतरान सांगयत ताचें भावार्थी जिवीत आनी ताचें सालतें जिवीत वेगवेगळें न्ही. वेगवेगळें न्ही. जें कितें ताचें सालतें जिवीत पूण आमी सांगता तेंच ताचें भावार्थाचें जिवीत. पळय आमकां भावार्थी जिवीत म्हणटना जायते फावटी आमी चिंतचे आसा सकाळींचें मागणें, सांजेचें मागणें, पवित्र सक्रामेंताक भेट, आयताराचें मिसाचें बलिदान, वर्सांत एक फावटी वा वर्सांत 4 फावटी कुमसार, वर्सांत एक रेतीर, नोवेना जालें. भावार्थी जिवीत म्हळ्यार आमी थोड्या धार्मीक संगतींक सीमीत करता. इतलें केल्यार जालें, तितलें केल्यार जालें आनी उरलें जिवीत दुसऱ्यांच. ह्या भावार्थी म्हूण आमी कितें सांगता वा धार्मीक म्हूण आमी कितें सांगता त्या जिविताक आनी म्हज्या चलत्या जिविताक कांयच संबंध ना. पळय रेल्वेची 2 पाटी नीट लांबायेक वेतात, पूण खंयसरी ती सांगाता मेळटात गी मेळना. तशें जाता. धार्मीक जिवीत एका वाटेन, चलतें जिवीत एका वाटेन, कांयच संबंध ना. पूण मुखार भोवन न्ही भणिनो, हांगासर पाऊलुच्या जिवितांत आमी पळोवचे प्रमाणे तसलें कंपार्टमेंट ताचें थंय नातलें. ताचें आख्खें जिवीतच एक भावार्थी जिवीत जावन आसलें. आनी त्या देखून खंयसर तो वेता थंयसर देवाचें उतर तो परगट करता. न्ही मात्र उतरांनी, करण्यांनी तांचे सांगाता रावून तांकां शिकोवन, न्ही मात्र उतरांनी बगार तांच्या चलत्या जिवितांतच. त्या देखून मुखार भोवन न्ही भणिनो, देवाचें उतर परगट करचें म्हळ्यार केवल उतरांनी सांगचें मात्र न्ही. एका व्यक्ती सांगता रावुल्ल्या वेळार, एका व्यक्ती सांगता वेळ करसिल्ल्या वेळार ते आमचें हाजीरपणून देवाचें उतर परगट करचें एक साधन जाता. एका पिडेस्ताक भेट दिल्ल्या वेळार हांवें जायतें ताचे कडेन उलयचें म्हूण ना, पूण ताचे सांगता वेळ करचिल्लोच ताका बुजवण दिवंक पावता, ताका धैर्य दिवंक पावता, ताका बरवोसो हाडूंक शकता. तसलें काम सा पाऊलोन केलां. एक वर्तें लिसांव आमचें क्रिस्ती जिवीत क्रियाळ आनी उर्बेन जिवंक. दुसरें पळया, आयच्या वाचपांत आमी समजून घेवचे प्रमाणे पाऊलून केल्ल्या एका आजापाक लागून आनी ताणें जेजूचे नांवी सुवार्ता परगट केल्ल्या कारणाक लागून
लोक कितें करता ताका फातरायता. अंत्योक आनी इकोनियतावन थोडे जुदेव थंयसर आयले आनी तांणी लोकांक आपले कुशीन ओडले आनी लोकान पाऊलूक फातरायलो. कित्याक फातरायलो? थंयसर ताणें तोंट्याक गुण केल्लो. आनी त्या वेळार थंयचो लोक आमचे मदें देव आयला म्हणून तांकां सरपडोवंक मुखार धांवले. पूण पावलो म्हणालो, आमी देव न्हय, आमी देवाच्या नांवान केलां, त्या देखून आमकां आराधन न्हय, बगार देवाक मात्र आराधन करूंक तुमी फावो. आनी आतां देव म्हणून लेखलेल्या ह्या व्यक्तीक ते फातरायतात. पूण कितें जालें? लोकान पाऊलाक फातरायलो आनी तो मेलो म्हूण चिंतून ताका शहरा भायर ओडून व्हेलो. पूण शीस ताचे भोंवतणी एकठांय जातच तो उठलो आनी दुळपा पडून परत्यान शहरांत प्रवेश जालो आनी दुसऱ्या दिसा तो आनी बार्नबास देर्बेक गेले. पळोवन आनी भयणीनो, पाऊलो ताच्या मिसांव कामांत एक सुरो न्हय, ताका एक सपोर्टिंग सिस्टम आसलें. सपोर्टिंग सिस्टम म्हळ्यार ताच्या संतोषांत तशेंच ताच्या दुखांत, ताच्या जैतांत तशें ताच्या सुलवणेंत ताका आधार दितलो एक पंगड आसलो. ताका आमी सपोर्ट सिस्टम म्हणटा. एखाद्या वेळा अशें ताका सपोर्ट नातुल्लो जाल्यार ताचें मिसांव वावरो खंडीत जावन यशस्वी जाते नासलें. थोडी दृश्टांत हांव तुमकां दितां पळया. आयच्या वाचपांतच आमी समजल्ले प्रमाणे ताचे शीस ताचे भोंवतणी एकठांय जाले आनी तेदना तो उठोवन ताच्या मिसांव वावराक लागलो. मात्र न्ही मुगाळ भाऊन आनी भयणीनो, खंडीत जावन फातरायलो म्हणटाना ताका घाई जाल्यात आसतले आनी खंडीत जावन ताच्या शिसांनी हांगासर तो सक्कड विवर दिवना जाल्यार ताका घरा आपण व्हरून ताचे घाई बांदल्यात आसतले, घायांक वखद केलां आसतलें. थोडो तेंप तो थंय रावल्ले उपरांत ताणें ताचे मिसांव काम मुखार सिला आसतलें. पळया कशें ताच्या सांगात्यांनी ताका आदार दिलो. रोमाघरांक बरयलेल्या पत्रांत 1 अध्याय 12वी ओळ अशें सांगता की भोव कर्ण म्हाका आनी तुमकां आसा त्याच भावार्था उद्देशी आमी एकामेकाक घटाय आनी उत्तेजन जोडचे खातीर हांव थंय येवंक अत्रेकता. पळया सांपावलून खंय तावन उत्तेजन आनी घटाय जोडले? एकामेकाच्या सांगातपणांत. रोमाघरांक बरोवन तो म्हणटा, म्हाका एकामेका घटाय आनी उत्तेजन जोडचे खातीर तुमचे थंय हांव येवंक अत्रेकता. तर ताच्या मिसांव वावराक उत्तेजन आनी घटाय खंय तावन मेळ्ळी? भावार्थी लोकां तावन, ताच्या सांगात्या तावन. मात्र न्ही त्याच पत्रांत 16व्या अध्यायांत, त्या पत्राच्या अखेरेक आमी येता आसतना तो हर एकल्याचें नांव काडटा आनी त्या अध्यायाक टायटल अशें आसा, खासगी नामान. खासगी म्हळ्यार पर्सनल, वैयक्तीक म्हणटाना हर एकल्याचें नांव काडून तो तांकां नामान पाठयता. 1-2 नांवां तुमचे मुखार हांवें सांगचें जाल्यार, म्हजे सहवावरडी जावन जियेल्ल्या प्रिस्का आनी आक्विलाक म्हजो नामान दिया. म्हजो जीव वांटोवचे खातीर आपलो जीवूच रिस्केर घालूंक ती पाटी सरली नान. पळया, म्हज्या मोगाच्या एफेनेताक म्हजो नामान. आसिया प्रांत्यांत क्रिस्ताक सत्मानेल्या भितर तो पयलो. म्हजे सांगाता बंदेंत आसलेल्या म्हज्या दाईच्या भितरल्या आंद्रोनियाक आनी जुनियाक म्हजो नामान. पळया, म्हणटना कितें हांव सांगूंक आशेतां, तो एक सुरो न्हय. ताचे सांगाता ताका आधार दिवंक ताचे भाव आसले, भयणी आसले. भाऊ भयणी म्हळ्यार न्हय,
ताच्या आवय बापायची हेरां भुरगीं म्हणू बगार भावार्थी क्रिस्त ते भाव आनी भयणी. पळोवन न्ही भयणीनो, ह्या एका अंशतावन ह्या एका संगतीतावन आमी कितें शिकचें? आमच्या क्रिस्ती जिवितांत जायते फावटी चॅलेंजीस आसात. कित्याक आमचें जिवीत तितलें सुलभायचें न्ही मात्र क्रिस्ती जिवीत आमचें सामाजीक जिवीत. आनी असल्या संदर्भार आमकां एकामेकाचो आदार गरज, एकामेकातावन उत्तेजन गरज. आनी ह्या संदर्भार आमकां एक सपोर्ट सिस्टम जाय. सपोर्ट सिस्टम जाय जे म्हळ्यार आमी कितें करचें? एकामेकाक भाव आनी भयण म्हूण लेखून तो मोगाचो संबंध आमी बांदून हाडचे. आमी मनीस एकसुरे जियोंक शकना. कुद्र्या बरी जियोंक शकना. कुद्रो कसो आसता? सगळ्यांनी उदक मोदें भुंय म्हणटना संबंध ना, तशें जायना. त्या देखून आमी एकामेकाच्या संबंधांत जियोंक शिकचें. आनी संबंधांत जियोंक शिकचें जाल्यार सकडांनी येवन म्हाका आदार दिवचे म्हणून हांवें राखचें न्ही. बगार हांवें जावन हेरां थंय वचून तो मोगाचो संबंध बांदून हाडचे. तेन्ना ते म्हाका न्हय मात्र म्हज्या जैतांत, न्हय मात्र म्हज्या संतोशांत, बगार म्हज्या सलवणेंती, म्हज्या पिडेंती, म्हज्या एकसुरपणांती ते म्हाका सांगात दितले. आनी असलो संबंध एक सपोर्ट सिस्टम हांवें बांदून हाडचे. पयलें घरा, उपरांत शेजारा, वाड्यांत, फिरगजेन मेळिल्ल्या सकडां सांगता झगडोवचें, संबंध पाड करचो हें बरें न्ही. हें क्रिस्तांवांचें लक्षण न्ही. बगार एक मोगाचो, उत्तेजनाचो, भाव बंदवपणाचो स्पिरीट बांदून हाडचें बारीच गरजेचें. त्या देखून मुखार भोवन न्ही भयणीनो, आज ही 2 लिसांवां आमी आमचे मुखार दवरया. पयलें हांवें सांगलें आमचें भावार्थी जिवीत आनी सालतें जिवीत म्हूण 2 वांटे ना. बगार आमचें जिवीतच भावार्थाचें जिवीत जायचें. आमचें जिवीतच देवाचें उतर परगट करचें तसलें जिवीत जायचें. आनी दुसऱ्यान आमी एकामेका भाव आनी भयणी म्हूण लेखून आमी एक सपोर्ट सिस्टम आमचे सांगाता बांदून हाडचे. हरी एकले सांगाता माया मोगाचो एकवटाचो संबंध हांवें रुपीत करचें. हें वर्तें मिसांव आमकां आसा. आनी ही 2 लिसांवां आज आमी जे शिकलेलीं आमच्या जिवितांत पाळूंक आमी प्रामाणीक प्रयत्न करता आसतना तोच जेजू आमकां ताच्या कृपेन बरो. मोगळे जेजू, आयचो दीस तुवें आमकां फोव केलाय आनी प्रत्येक जावन तुज्या उतराचेर नियाळ करून सांपावलूच्या जिवितांतली 2 लिसांवां आमी शिकल्या. ही लिसांवां आमच्या जिवितांत पाळूंक तूं आमकां आदार दी. हरी एकले सांगता माया मोगाचो संबंध बांदून हाडूंक आनी त्या एकतारांत जियोंक. दुसरें, म्हजें जिवीतच एक भावार्थी जिवीत कर जियोंक तुजो आदार, बेसांव आनी सांगात आमकां दी. आज आमी करचीं सर्व कामां तुज्या बेसांवांनी बळ आनी अशें आमी सदांच तुज्या उतरा प्रमाणे जियोंक, तुजे खरेशीच सावन वाडोवंक तूं आमकां आदार दी. हो नियाळ आयकतल्या, हेरांक धाडटल्या सकडांक प्रत्येक जावन आमच्या युवकांक, भुरग्यांक, ताका सुमेस्तांक तुज्या आशिर्वादान बळ. तूं जियेताय आनी रास करताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. आतां आमी आयचें किर्तन मागया. श्लोक. तुजे भक्त सर्वेस्परा, तुजे राजवटकेची प्रतिश्ठा महिमा पसारतले. तुझे भक्त सर्वेस्परा, तुझे राजवटकेची प्रतिश्ठा महिमा पसारतले. सर्वेस्परा, तुवें रचलां तें सगळें तुजी स्तुती गातले. तुजे भक्त तुका दिनवसतले. तुज्या राजवटकेची महिमा वाकनतले आनी तुजी व्हड कृत्यां ते नावाडतले. तुझे भक्त सर्वेस्परा, तुझे राजवटकेचे
प्रतिश्ठा महिमा पसारतले. अशें सोमेस्त मनशांक तुजी वर्तींक कर्तुवां आनी तुजे राजवडकेची प्रतिश्ठा महिमा कळीत जातली. तुजें राज केदींस न्हय आळवोवचें, तुजी राजवडकी संततेचे संततेक बाळतली. तुझे भक्त सर्वेस्परा तुझे राजवडकीचे प्रतिश्ठा महिमा पसारतले. म्हज्या तोंडान सर्वेस्पराची होगलीक हांव घातलों. सगळे मनशाकूळ ताचें नांव वाखणतलें. ससनाच्या ससनाक. तुझे भक्त सर्वेस्परा तुझे राजवडकीची प्रतिश्ठा महिमा पसारतले. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर्पद्वेदार देव, बाप, पूत आणि पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालो. आमेन. भोवमगाच्या इश्टनो, आज जे कोण जन्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन फादर थियोफिल कर्मिलीत, हेलेन लोबो बोरिविली मुंबई तावन, फिलोमिना रोड्रिगस काटीपಳ್ಳ मंगळूर तावन आणि शांती प्रिया डिसोजा कुंपला कोटेकार तावन. जन्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशीर्वादां तुमचेर, तुमच्या तेसावांचेर, तुमच्या वावराचेर हांव मागता. ते सांगता फ्रांसिस जोसेफ आणि राधा फ्रांसिस अंधेरी मुंबई तावन, मॅन्युअल बी पिरेरा आणि सॅन्ड्रा फर्नांडीस पणजी गोंयांत तावन, कॅप्टन रिचर्ड आणि नोरीन तावरो मुलुंड मुंबई तावन, सिप्रियन आणि मारिया मोंतेरो शक्तिनगर मंगळूर तावन, विन्सेंट आणि लिल्ली डिसोजा कारकळा तावन काजरसो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां. तुमचे कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हणून आमचे मागणे. त्या सांगता देवादीन विक्टोरिया डिसोजा सस्तान उडपी तावन, सिस्टर अनिता पिंटो चॅरिटी मेळाची भयण आणि फ्रांसिस डेविड सुआरेस बँड्रा मुंबई तावन हांकां सर्वेस्पर देव सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचे मागणे. तुमकां सुमेस्तांक एक अपुरबायेचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोगासो.